आमचे बेतूलचे इतली वर्सां जाली तेमी गणेश मातयेचो करून दाखयलो. म्हणचो 1.5 दिसान दुखून गणेश आमचो रिव्हरांक उडयलो वो दर्यांक उडयलो. तो मेल्ड जावन एनवायरमेंटाक बऱ्याक पडटा. आनी जे मनीस पीओपीचे कोतात ते उडयल्यार 3 दीस न्ही 3 सुमनां दुखून आमचे झाडाक आमचे रांपणीक बरोवन वयर येता आनी ते मागीर बरें दिसना. देवाक काडून आमी वयर दवरतात, मेल्ड जायना. सो हांव मागोंक सोदता आमचे गोंय कोण आजून पासून पीओपीचे कोत्तात तेमी आमचे बेतूल देवस्थानाचो उगडास करून तेंचे भाशेन मातयेचो करून दाखयचो. इतल्यान मुळोन काळजांसान देव बरें करूं म्हणटा.